आमची मम्मी येईल आमची मम्मी एक आनंदाची गोष्ट भारतीय जनता पार्टीचो कॅन्डिडेट जरी सगळी शक्ती एकठांय आयल्यो सगळे म्हणजे फाटले फुडले मुखायले सगळे एकठांय आयले खूप मोठ्या प्रमाणात अपप्रचारय जालो भायलो कॅन्डिडेट म्हणून एक आमकां सेटबॅक बसलो जे लोकांच्या काळजान भितर लागले की खऱ्यांनीच भायलो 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 करून ज्या प्रमाणे अपप्रचार केलो काय आमच्या वोटरांकय दिसले की आमी भायलो कॅन्डिडेट दिला म्हणून पूण हो पार्टीचो निर्णय आशिल्लो की एखादे वेळ आमच्याच मतदारसंघातलो दुसऱ्या झेडपी कॉन्स्टिट्युएन्सींतलो कॅन्डिडेट दिलो एक मोठो सेटबॅक आमकां आशिल्लो पण तरी आसतना लोकांनी खूप मोठ्या मनान ताका एक्सेप्ट केलो आनी आमी लोकांचो वर्डिक्ट मानतात हो निसटतो म्हणजे विजय आसा पण तरी आसतना आमकां अशें कांय ना की सगळ्यो शक्ती एकठांय जाल्यो सगळे आमचे म्हणजे एक अपप्रचार भायलो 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 आनी तातूंतल्यान लोकांच्यो भावना दुखावल्यो आनी तातूंतल्यान एक सेटबॅक आमकां आयलो पण तरी आसतना शेवटाक हांव खूब खूब मतदारांचें खूब खूब अभिनंदन करता की आमचेर विश्वास दवरून ज्या रितीन आमी प्रचार केलो आनी भायलो भायलो म्हणपाचो तो डाग पुसून काडलो आनी तातूंतल्यानच आमकां विजयश्री मेळ्ळा खूप खूप देव बरें करूं म्हणटा सगळ्या मतदारांक सगळ्या कार्यकर्त्यांनी मनापासून ही सगळी शक्तीपणाक लायली म्हणूनच हो विजय जाल्लो आसा आनी मतदारांनी मोठ्या मनान कॅन्डिडेटाक दुसरे झेडपी म्हणजे आमच्या असेंब्ली एकच पण झेडपी दुसरो ताका स्वताचें मत ना विरोधक प्रभावीपणान हो मुद्दो उठयल्ले कारणान आयज आमकां म्हणजे एक लागीं पावले ते ना जर जाय जाल्यार आमकां 2,500-3,000 लीड मेळपाची पण तरी आसतना हांव खूब मतदारांचें खूब खूब अभिनंदन करता खूब खूब देव बरें करूं म्हणटा काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा की असो हांव मागता आमचे राजश्री बाई बरे भशेन काम करपाक जाय आनी म्हाका पूर्ण खात्री आसा राजश्रीक पूर्ण अनुभव आसा आनी लोकांच्या मनान भितर जर कितें आसतलें की आमकां भायलो कॅन्डिडेट हाडून दिला हांव मागता भायलो भितरलो कांय नासतना राजश्री बरोबर हांव रावतलो प्रत्येक मतदारसंघाक प्रत्येक कामाक आमी सुरेश केपेकर आसा ताचें मार्गदर्शन घेतलें जो पयलींचो यशस्वी असो हें आसा आनी सगळ्यांक बरोबर घेवन परत एक फावटी ह्या मतदारसंघाचो सर्वांगीण विकास करपा खातीर जिल्हा पंचायत आसा पंचायत आसा आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी भारतीय जनता पार्टीचे आसा आमदार आसा ह्या सगळी यंत्रणा घेवन परत एक फावटी आमी प्रत्येकाच्या वाड्यार वचून जे कितें कामां उरलेली आसात ती बरी जाली परत एक फावटी मन काळजांतल्यान सगळ्या सांगे मतदाराचे हांव रिवण मतदाराचे हांव खूब खूब अभिनंदन करता आनी खूब खूब देव बरें करूं म्हणटा राजेश 4 फावटी रेवण मतदारसंघात भाजपान लीड केल्ली आसा आज परत 5वी फावटी तुमी निवडून येयल्या तुमकां कितें सांगपाचें हांव पयलीच फावटीर आमची सराक आनी एक सगळे जनतेक हांव खरें मन काळजांतल्यान हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी आयज हांव म्हाका म्हाजी खात्री आसा पूण हांव काम करतलें आनी सराच्या आदारान आनी आमचे सुरेश केपेराच्या सहकार्यान आमी हे हांगा कामाची आमी जशी तेमी विकास केला तसो आमी विकास सर्वांगीण विकास करपाक आमी सक्षम ठरतलीं सो आतां ह्या फावटी तुमकां मातशी लीड जी आसा ती कमी मेळ्ळी हितून तुमकां दिसता की तुमकां फुडें 27 बिलकुल ना आयज लीड मेळपाचें कारण इतकेंच की आमकां एक अपप्रचार आनी तुफान वेगान गेलो की काय कॅन्डिडेटाचें स्वताचें मत ह्या मतदारसंघान भितर ना अशा पद्दतीन जो प्रचार जालो त्या प्रचाराक थोडे म्हणजे बळी पडले आमकांय दिसतालें म्हाका खबर आशिल्ली की ही टफ गेम आसा कारण पार्टीन दिले नंतर कॅन्डिडेट आमकां मुखार व्हरचो पडटा सुभाष फळदेसाय म्हणून न्ही आमी जे पार्टीन म्हाका खंयचोय कॅन्डिडेट दिलो जर जाय जाल्यार पार्टीक विश्वास आसा की सुभाष फळदेसाय जीव तोडून काम करतलो आनी त्या पद्दतीन पार्टीचे हो निर्णय मान्य करून आमी हांगा पर्यंत आयिल्ले आसात म्हाकाय खबर आशिल्ली की कितली डिफिकल्टी आसा लोकांच्यो भावनाय दुखतात आनी त्या हातूंतल्यानय पूण हांव लोकांची माफी मागता अशें कितें जर तुमच्या मनान आयलें जर जायत
जाल्यार पूर्णपणान ह्या कॅन्डिडेटाच्या फाटल्यान आमी रावतले आनी ज्यो अपेक्षा मतदारांच्यो आसात त्यो पूर्णत्वाक व्हरपा खातीर आमी सर्वतोपरी काम करतले. सगळ्यांक परत एक फावटी ह्या मतदारसंघान भितर एखादे वेळ म्हणजे विरोधान कोणी काम केल्लें आसा, कितें केल्लें आसा, ते कसल्याच प्रकारचो तांचेर आक्षेप घेनासतना जिखून आयले सगळे मतदार आमचे, जिखून आयले सगळे कार्यकर्ते आमचे, एखादे वेळ ताटाटूट जाल्ले आसा, हांकां सगळ्यांक बरोबर घेवन आमी परत एक फावटी ह्या मतदारसंघाचो सर्वांगीण विकास करपा खातीर आमी तांचे बरोबर साथय घेतले. जर एखादे वेळ आमच्या विरोधान आशिल्ले लोकय जर तांचे वार्डान कितें काम करपाचें आसा, तांकां आमी काम उदरगतीची कामां करता आसतना तांकां जर बरोबर घेवन घेवपाचें आसा जर जायत, हांव पुढाकार घेवन तें काम करतलो.